कल से नहीं दिखाई देना मुझे, कल सुबह आएगा हमारा गाड़ी आएगा तो उठा के लेके जाएगा। फाल्यां केन्ना व्हरतले तुमी यांचे? फाल्यां सकाळी 9 पर्यंत। म्हणजे आता रातचे खाली करचे पडले हांकां? आता म्हाज्या फुड्यान मॅडम म्हापसा म्युनिसिपालिटी चेअरपर्सन डॉक्टर नूतन बिचोलकर आहा, ती आतां हांगा येयलेली आहा। जी आतां फेरी फर्निचर फेरी उरलेली आहा, वयली फेरी तेंच्यांनी क्लियर केल्या आयज, तांकां 24 तारीख पर्यंत दिलेले। तशेंच हांकां सुद्दां म्युनिसिपालिटीन 24 तारीख पर्यंत दिलेले, तेंच्यांनी आयज सकाळी पर्यंत खाली करून म्हणून मॅडम येयलेले आहा। तशेंच कावन्सिलर आहा, तशेंच त्यांचो स्टाफ आहा। मॅडम आतां कितें डिसिजन आहा तुमचें आतां? डिसिजन म्हणजे ॲज पर द रूल जेन्ना तांकां आमी सांगलेलें आसा आनी तांकां डेडलायन आनी गायडलायन्सूय दिल्लेले आसले की काल दनपारां जेन्ना आमी तांकां इंस्ट्रक्शन धाडले की आज तेंचे पूर्णपणे तुमी ती खाली करून हँडओवर करूंक जाय, मॅक्झिमम मातशें व्हरपा खातीर तुमकां एक सवलत म्हणून आयज पर्यंत तांकां आमी हें केल्लेलें आसा। आनी जर करिना जाल्यार तेचें करून आमी आमच्या म्युनिसिपालिटी तर्फे तेंचे सामान आसा ते जप्त करून आमी व्हरतले हांगासर। आनी म्हाका दिसता काल सांज मेरेन तांकां हे सगळे मेसेजीस आमी आमच्या वर्करांनी आनी स्टाफांनी दिल्ले आसा आणि त्या प्रमाणे आता ते केल्या कारण जेन्ना आमकां कळ्ळें की ते अजून मुवमेंट जायना त्या हितून म्हाका जेन्ना मेसेजीस येयले स्टाफ म्हाका दिसता पूर्णपणे हांगा तयारीन आसा की जर तांकां जर करिना कित्याक शेवटी कितें आसा तांकां आमी सांगल्या प्रमाणे तांणी आयकूंक जाय, त्या तरेन तांकां दिल्लें आसा, टायम लिमीट दिल्ली आसा, तितको टायम तांकां दिल्लेलो आसा। आनी म्हाका दिसता आमी खंयसरूच एक कोणाचेर अन्याय केल्लो आसा। ज्या पद्दतीने आमकां तेचे गायडलायन्स आनी आमचे हेच्या प्रमाणे तांकां एक फेरये खातीर म्हणून तांकां जे जागो अलॉटमेंट करून जे पेमेंटा खातीर तेंचे जे ठराव केल्ले आसा त्या पद्दतीने तेंचे बरोवन त्या दिसा तेणी खाली करपाचें काम तेंचे करूंकूच जाय। तेंचे जाल्लें कितें मॅडम, लोकांक सगळ्यांक आतां एडवर्टायज जालें की हे आतां वाडयलां, एक्सटेंशन केलां म्हणून कितें, ते सकाळच्यान तेंचे फ्रिली चालू आसलें। आतां हांगा तुमी येयल्या, तुमचे बाकीचे स्टाफ येयला, ताका लागून आतां मातशें ते खाली करपाक आतां स्टार्ट करता दिसता ते आतां तुमी आतां मातशें एक्शन घेवपाचें आसा खाली करिना सारकें, कित्याक ही मनुष्य प्रवृत्ती आसा। कित्याक आमचे अबाउट द कलेक्शन ऑल्सो खूब जाणांचे ते संवयी प्रमाणे तेंच्यांनी टाळाटाळ करताले कितें पेमेंट करपा खातीर। शेवटी कितें आसा हे जे केल्ले आसा ते जे कितें तेंचेर वापर केला तेच्या प्रमाणे तेंच्यांनी वेवस्थीतपणान शिस्तीन आनी जी कितें रुल्स आनी रेग्युलेशन आसा त्या प्रमाणे करूंकूच जाय। आनी त्या खातीर आमची जी टीम हांगासर निवडलेली आसा म्हणजे बऱ्यापणान तेंच्यांनी काम केल्लें आसा। प्रत्येक फाटी म्हाका दिसता तांकां इन्स्ट्रक्शन दिलें आसा थ्रू इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट ऑल्सो की तेंच्यांनी खंयच्या जाग्यान खंयसर हे करूंक जाय, पण थोड्या मस्तपणान सुद्दां तेंच्यांनी हांगासर एनक्रोचमेंट करून खंय खंय वाडयल्लें आसा। म्हाका दिसता गेल्या आतां फेरयेच्या दिसा पासून रेग्युलरली आमचो स्टाफ येवन तांकां ते इन्स्ट्रक्शन दिल्ले आसा, त्या जाग्यार जेणी घातलेले आसा इलेक्ट्रिसिटी पोल जावं थंयसर ट्रान्सफॉर्मर आसूं परत ते रिकामी करून ते जागो क्लियर करपाचो आमी प्रयत्न केल्लो आसा। आमचे वाटेन पुरेपूर आमी प्रयत्न केल्लो आसा आनी काल सुद्दां तांकां सांगलेलें आसा आफ्टर कंप्लिशन ऑफ युअर टायम पिरियड तुमकां ते खाली करून हांगासर हे करप तितलें म्हत्वाचें आसा। जर केली ना खाली जाल्यार तेचेर एक्शन घेतली वयतली। कितें सांगलें हांगा तुवें? आज काढूंक लायला हांकां एक्चुअली तें आयज सकाळीं खाली जावंक जालें न्हू, आज काडटा म्हणटा सांजे पर्यंत, सांजे काडटा म्हणटा। आतां तुमी परते सांगूं येयले हांकां? परते सांगूंक गेला, पण कालूय तुमी सांगलेलें हांकां, काल लास्ट डे म्हणून 2 फावटी सांगले तांकां कितें, आनी आतां परते सांगपा येयल्या। पात्रा कोण आहे रे? आज सांजे काढपाचे, फाल्यां आनी परत सांगचे ना आमी। आज सांजे खाली जाय। सामान लेले विचार पाहिजे ना तुम्ही। सब निकालने का तुम्हारा शेड किधर है? शेड किधर है? आया नहीं तो शाम को निकालेगा। कब उठा? शाम तक कल मिला जाएगा ऊपर।